दीपक बाब, सध्या देशान सगळे कॉक्रोच जनता पार्टी ही यूथ जेंच्या सगळ्याक हें आसा आनी आयज तेजी जे भारतीय जनता पार्टी जे जगान व्हडलो पक्ष अशें आयज पर्यंत ते सांगत आसले आनी हेका तेंणी चॅलेंज करून जे फॉलोवर आहा ते सगळे आयज लोक पळयतात. भारतांतली जनता, गोंयांतली जनता आनी सगळे यूथ जे जनरेशन आहा हे तेच्या फाटल्यान कॉक्रोच जनता पार्टीच्या फाटल्यान गेल्यात. आनी एकूण तुमी एक यूथ आयकॉन म्हणून तुमकां भुरगे एक आयडॉलूय मानतात. हे कित्याक लागून जालें शक्य म्हणजे आयज मोदीची जी क्रेज आसली देशभरान आनी जागतीक स्तरार ही खंय तरी हेका धोको वचला अशें तुमकां दिसता. तुमी एक यूथ आनी ह्या वी द मुवमेंटान तुमचे सक्रीय सहभाग आसता आनी एकूण हे सगळे जे घडामोडी आज दिसतात, जे यंग जनरेशन युवा पिढी हा ही इतलो त्यांच्या मनान द्वेष आनी राग हो कित्याक लागून जाला अशें तुमकां? एक निसर्गाचो एक नियम हा, नेचर्स लॉ, चेंज हो नेचर्स लॉ आसा, म्हणजे बदल हो निसर्गाचो नियम आसा. पॉलिटिकली जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार खंयच्याय सत्ताधारी पक्षाक एक 15 वर्सां सत्ता मनीस टॉलरेट करता, मागीर तो सत्तेन आसलेलो मनीस तेका शब्द घेवपाक मातसो तो जड शब्द आनी तेका माज किंवा मस्ती अशी ऑटोमॅटिकली जाता. तेका आमी एंटी इन्कम्बन्सी वगैरे म्हणटात. सिमिलरली आज जे देशभरात जी एक लाट उठल्या भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान कॉक्रोच जनता पार्टी, हे तशें पळोवपाक गेल्यार भारतीय जनता पार्टीनूच हें बोलीत तेंच्या हातीन लावन दिल्लें आसा. तेंकां ते पर्टिक्युलर ते वाक्यान तेंकां संबोधीत केले कॉक्रोच म्हणून आनी एक जस्टीस करता. तो सुद्धा एक मोठो रिटायर्ड चीफ जस्टीस आसलेल्या मनशा सारख्याच्या तोंडानसून एक किंवा शिकलेल्या मनशान अशें करून प्रोवोक केले ह्या भुरग्यांक. देशभरान तशेंच अन्य राज्यांनी सुद्धा हीच परिस्थिती आसता. पण कशें आसता, कोणे तरी इनिशिएटीव घेवन माजराच्या गळ्यान घंटा बांदप आसता, तसलोचो प्रकार आसा. आनी जेन्ना तूं उल्लेख करता की भारतीय जनता पार्टी ही देशांतली लार्जस्ट, हांव लार्जस्ट म्हणून हांव रिचेस्टूय पार्टी म्हणूं शकता, लार्जस्ट अँड रिचेस्ट पार्टी देशांतली, त्या पार्टीक जर कावंटर करपाक सडनली जर कोण तयार जाता जाल्यार हे आज ती पॉलिटिकल पार्टी नासली सुद्धा जर जाल्यार तेका पॉलिटिकल पार्टीचें नांव आसा कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून. आनी जेचो हे आमी इन्स्टाचेर आसा, सोशल मिडियाचेर द्वारे आसा, जो पळयलो जाल्यार जे ड्रास्टिकली जो तेंचो ग्राफ वाडला हेचेर कळटा की करंट सरकाराचेर कितलो उद्रेक आसा पळय तो सगळ्याच राज्यांक आसा. भारतांत कशें भारतांतली राजकारणाचे हे सादारण जे राजकारण म्हणून आसतात पॉलिसी मेकींग, पॉलिसीचेर चड उलोवच्या पेक्षा आमच्या धर्माचेर चड उलयतले, आमच्या देवांचेर चड उलयतले. त्या राजकारणांत खरें म्हणजे नांवां येवंकूच जायना. धर्म आनी देवतांची नांवां राजकारणांत येवपाक जायना, पॉलिटिक्सांत येवपाक जायना. पॉलिटिक्सांत कितें जालें तें फक्त पॉलिटिक्सांचेर आमचें काम करपाक जाय. तें न करता आमी चड आनी डायवर्जन करपाक जाय. त्याच्यामुळे यंग जनरेशनाक तें आवडना, यंग जनरेशन तें टॉलरेट करिना. आनी तेचो उद्रेक जर आमी पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आमचे जे सरावंडींग जे कंट्रीज आसात, नेपाळ आसा, दिसून येयला, श्रीलंका आसा, बांगलादेश आसा, दे आर प्रूवन ओवर देयर की झेन्झी हो कितें आसा. यूथ जर एखादो एकवटलो आनी तेणे जर निर्णय केलो जाल्यार मोठी सरकार क्रांती जावंक शकता, उलटा पालट जावंक शकता. तेचोच एक सादारण देशान जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार कालचे आमी तमिळनाडूचो पळयला, जे 2 वर्साचो पक्ष सत्ता स्थापन करता जाल्यार 50-60 वर्साच्या प्रस्तावित पक्षांक सुद्धा तो सायडीक काडटा आनी आपूण एके हाती तो आपली एब्सोल्यूट मेजॉरिटी जरी ना जाल्यार सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून तो येता आनी आपलें सरकार स्थापन करता. हो उद्रेक आता सादारण तसो दक्षिणे कडसून उत्तरे पर्यंत येतलोच. आनी हेका आमी दोश कोणाक दिवप जाल्यार करंट जी सरकार आसतात पळय तांकां दोश दिवप, तेंच्यांनी डायवर्जन केलां आनी यूथ जो आसा हाका वेटीस धरला. आतां आमी परत जर पळोवपाक गेले जाल्यार कित्याक हो उद्रेक जालो जाल्यार रिसंट आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां नीट ज्यो परीक्षा जाल्ल्यो तेन्ना पेपर लीक जाता, लाखो भुरग्यांचे भवितव्य उद्ध्वस्त जाले. भवितव्याशी तुमी खेळटात.
म्हणजे सेक्युरिटी खंय आसपाक जाय एखादें जर असल्या गोष्टींक पूर्ण सेक्युरिटी आसपाक जाय जे एखादो लीक जावपाक जायना आनी आमी ह्या भुरग्यांचेर अन्याय करपाक जाय. रिसंटली तेतून तेचोच एक हे म्हणून प्रचिती म्हणून एक भुरग्यान आपलो जीव गमयलो आत्महत्या करून. मागीर हेच्या सारखे आनी आमकां म्हणजे घाणेरडी आनी दुसरी गोष्ट आसूं शकना आमकां. युद्धा कडेन आमी खेळटाना कित पर्यंत आनी कशें आमी तेंच्या सहनशिलतेचो आमी असो अंत पळय मेरेन जर आमी रावले जाल्यार तेचो जो उद्रेक आसा हो अशाच स्वरुपान येतलो. हे हांव निटाच्या संदर्भात उलयता. आमच्या हांगासर गोंयान बिट्स पिलांनी आसा थंय कितले भुरगे आत्महत्या करता. म्हणजे म्हाका दिसता कोवीड महामारीन जितले मरोंक ना पळय तितले हांगासर हे आत्महत्या करून मरतात. स्पेशली बिट्स पिलांनी आसात किंवा हे अशा विशयांचो कितक्या भुरग्यांच्या जे जेंचे कडेन आमचे कडेन पॉलिसी नासल्यामुळे ह्यो सगळ्यो गोष्टी उद्भवतात. आनी म्हणून हांव परतूय म्हणटा की देव धर्म न हाडटा राजकारण्यांनी पॉलिसी कडेन चड कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. नाका त्या गोष्टींनी चड गेले काय ना. एक ट्रेलर दाखयतात आनी त्या ट्रेलराचेर लोकांक सिनियर सिटीजन्सांक बिचारांक रिटायर्ड ते भुलोवपाचो जो एक प्रकार चल्ला तो बंद जावपाक जाय खरें म्हणल्यार आनी हेचे कडेन वचपाक जाय. हांव परत एकदां म्हणटा की आज पळोवपाक गेले जाल्यार आमी जेन्ना म्हणटा पळय की देव धर्मा कडेन चड वळटा आमकां पळोवपाक मेळटा कितलेशे लिडर हेच्या पासून चड ड्रॅग जाल्ले आसा. आनी ते कळटा दिसतात तेंच्या हातींनी दोरे वगैरे हे ते सगळे पयले जाल्यार कळटा की हे खंय फोकस आसात पळय ते. आनी परस्पर रायवलिटी घेवपाक लागून चड कॉन्सन्ट्रेशन हांगासर आसा. कोणें सांगलो की तो एक तांत्रीक बाबा आसा साधू आसा बाबा आसा आनी हांवें खूब गोश्टी आयकल्यात. आनी हितून सगळ्या धर्माचे लोक इन्वॉल्व आसात. नॉट ओन्ली हिंदूज. महाराष्ट्रानूय खरात लेटस्ट प्रकरण सगळ्याक खबर सगळे कडेन चालू आसा. आमी खंय आमी वेर वी आर हेडींग म्हणजे जग खंय चल्लां आनी आमी खंयच्या दिशेन वयता. सो आमी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर विचार करपाक जाय आनी वी हॅव टू कम टू अ कन्क्लुजन वॉट वी नीड. आनी त्याच्यामुळे हे झेन्झी जो प्रकार आसा हो हेचो उद्रेक जाला. म्हाका दिसता आमी 5-6 म्हयन्या पयलीं आमी हेचेरच उलयता. हांगासर सुद्दां आमी उलयतना भुरग्यां कडेन हेच आमी सादारण उलयता. आमच्या खुबशा 2-3 म्हयन्याच्या पयलीं 4-5 म्हयन्या पयलींच्या उलोवपान सुद्धा पळयलें जाल्यार हो झेन्झी हो विशय आमच्या तोंडासून खूब फावटी येयला. म्हाज्या आसात किंवा आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो चीफ आसा विजय सरदेसाय तोय वेळोवेळी होच विशय करता. कारण वी आर कनेक्टेड विथ यूथ आनी वी आर कनेक्टेड विथ कॉमन मॅन. आनी म्हाजें मत आसा की राजकारणान ह्यो सगळ्यो देव धर्म हेचेर कमी न्हू फोकसूच घालूंक जायना आनी पूर्ण पॉलिसी मेकिंग जें कितें आमचे कडेन आसा धोरण आसा तें आसपाक जाय जो आमचो पार्टीची वेळोवेळी पॉलिसी मेकिंग डिसिजनाचेर उलयता. एसेंब्लीन आसा जाल्यार आउट ऑफ एसेंब्ली आसा. दीपक आनी हे एकूण भारतानूय जातलें जेन्ना अशें दिसता न्हू. हांवें आतां म्हटलें की नेपाळ श्रीलंका बांगलादेश तेचो उद्रेकाचें रुपांतर दिसून येता. आमकां तामिळनाडून दिसलो नेपाळान दिसलें. नेपाळी भायली राज्यां जाली. भारतांत जर आमी म्हणशी जाल्यार आमकां तामिळनाडून दिसलो आमच्या देशांत जालें. स्पेशली ज्यो साऊथ इंडियन्स किंवा द्रविडियन्स किंवा हांगासून ती सुरवात जाली जाल्यार ती काळांतरान ही उत्तरे कडेन वयतली अशें म्हाका दिसता. ओके, थँक्यू व्हेरी मच.